बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 20 आणि 7 तारीख, संध्याकाळचो 17वो आयतार, वर्स 3. आज आम्ही भागीबोंतू टाइटस ब्रांड्समा एक कर्मेलित रक्त साक्षी हासो उडास काढता. त्या सांगता आज जागतिक मलगड्यांचो आणि आजी-आजियांचो दीस, वर्ल्ड डे फॉर ग्रँड पेरेंट्स अँड दी एल्डरली. काल सांत जोकीम आणि अन्नाचे फेस्त आम्ही संभ्रमले. आज जागतिक आब आणि व्हडली माई हांचो दीस. तुमका हो नियाळ ऐकतल्या पैकी आब व्हडली माई मलगडी आसात जाल्यार तुमका ह्या दिसाचे सुभाशय. तर आता आयच्या पयल्या वाचपाचेर आम्ही नियाळ करया. खंडीत जावन तुम्ही मिसाक गेल्ल्या वेळार आणि सडताव जावन वांजेलाचेर नियाळ मेळटा. पयल्या वाचपाचेर नियाळ करचो बारीच उणे. त्या देखून आयताराचे हांव हांगासर कोंकणींत पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता. हप्त्याच्या मध्ये आम्ही पयल्या वाचपाचेर येदळूच नियाळ केला. त्या देखून ह्या वर्सा आम्ही वांजेलाचेर नियाळ करते आसा, पूण इंग्लिशांत आम्ही पयल्या वाचपाचेर नियाळ करतले. तर आता पयलें वाचप चीत दिवन आम्ही आयकुया. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 18, वळी 20 तावन 30 आणि 2 पर्यंत. उपरांत सर्वेस्परान म्हळें, सोदोम आणि गोमोरा विरोध बोब वोट जाल्या. तांचे पातक करेन्स वोड आसा. हांव सकला वचोन तांच्यो कोरण्यो हांवें तांचे विरोध आयकल्ले बोबेक ताळ पडटात की ना म्हूण पळयतलो हाची हांवें खबर घेवंक जाय. ते दोग मनीस थंय तावन सोदोमाचे वाटेन गेले. पूण अब्राहाम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. अब्राहाम सर्वेस्परा सरशी वचोन विचारी लागलो, कोट्या सांगता नितीवंतांचोय तूं नाश करताय? चिंत्या, शहरांत 50 नितीवंत मनीस आसात, तर सगळ्या शहराचो तूं नाश करतलोय? आणि तातून असलेल्या 50 नितीवंत मनशांक लागून तूं वाटावचो नाय? अशें केदींच करिनाका. कित्याक कोट्या सांगता नितीवंताक जीवशे मारल्यार नितीवंतांक आणि कोट्यांक एकाच तरान लेखिल्ले बरी जाता. अशें केदींच करिनाका. सगळ्या संवसाराच्या मुनसुबीदारान नितीक पसंत जाल्लें करूंक जाय न्हय. सर्वेस्परान म्हळें, सोदोम शहरांत 50 नितीवंत मनीस म्हाका मेळटीत जाल्यार तांचे विरोध सगळें शहर हांव वाटायतलो. अब्रामान जाप दिली, हांव दोळू आनी गोबर तरी सर्वेस्परा लागीं अशें उलोवंक धैर्य घेता. चिंत्या, 50 नितीवंत मनशांक 5 जण उणे आसात. या 5 जणांक लागून तूं सगळ्या शहराचो नाश करताय? ताणें म्हळें, ना, थंय 45 नितीवंत मनीस मेळटीत जाल्यार हांव ताचो नाश करचो ना. अब्रामान परतून म्हळें, चिंत्या, थंय 40 मात्र आसात. ताणें जाप दिली,
40 जणां खातीर हांव ताचो नाश करचो ना. अब्रामान म्हळें, हांव परतून उलयतां म्हूण म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं. थंय 30 जण मात्र मेळटीत जाल्यार? ताणें जाप दिली, 30 जण थंय मेळटीत जाल्यार हांव तशें करचो ना. अब्रामान म्हळें, परतून म्हज्या सर्वेस्परा लागीं उलोवंक हांव धैर्य घेतां. थंय 20च मेळटीत जाल्यार? ताणें जाप दिली, ह्या 20 जणां खातीर हांव ताचो नाश करचो ना. अब्रामान म्हळें, म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं. निमाणे एक पोटी हांव उलयतां. थंय 10 जण मेळटीत जाल्यार? ताणें जाप दिली, 10 जण थंय मेळटीत जाल्यार हांव ताचो नाश करचो ना. देवाचें उतर हें, देवाचे ओडुपकार. भोवन निबडिनो, आयचे हे वाचप आसा पळया, एक विचित्र आनी विशिष्ट, रिमार्केबल अँड सरप्रायझिंग. कित्याक हांव अशें म्हणटा पळया, हांगसर अब्राहाम देवा लागीं चर्चे करता. आमी खंय चर्चे करता पळया, आमी अंगडीक गेल्ल्या वेळार, मॉलाक गेल्ल्या वेळार आमी तशें चर्चे करिना. पूण गुडाच्या अंगडीक मार्गादेगेर तरकारी काणयतना वा फळ वस्तू काणयतना आमी थंयसर चर्चे करता. न्ही, इंग्लिशांत बार्गेन म्हणटा. बार्गेन आमच्या भाशेंत चर्चा म्हणटा. चर्चा म्हळ्यार सिरियस विशय वयर चर्चे करचे न्ही. बगार मोलांत ताणें 50 रुपये म्हणटाना 40 दी, 30 दी, 20 दी, 10 दी, वयगी वय. पूण तेंच मोलाक गेल्ल्या वेळार तें सांगिल्लें मोल दिवन आमी तोंड दांपून येता. आसो दी, ती दुसरी गजाल, ताचे विशयी हांव नियाळ करूंक वचना. पूण हांगसर अब्राहाम देवा लागीं एक चर्चे करता, बार्गेन करता. कोंकणींत हाका सारको वर्ड सुबेज म्हणटात. सुबेज करची. तुमकां एक कोंकणी सोबदी शिकिल्ले बरी जाता. सुबेज करची वा चर्चे करचे आमच्या सालत्या भाशेंत. आता कोण करते आसा? अब्राहाम. अब्राहामाक आमी आमच्या भावार्थाचो बापूय म्हणटा आमी. तो देवा लागीं चर्चे करते आसा. आनी हाच्या की वर्ते एक आजापकालींग म्हळ्यार देव आयकता. देव आयकता. देव आयकता मात्र न्ही, देव ताणें सांगिल्ले बरी बागता. पळया, तो देव जावन आसा सर पदवेदार, सर्व शक्तिवंत, आनी अब्राहामान सांगिल्ले बरी हो बागता. आनी देव ताचें सजेशन वेलकम करता. आनी अब्राहामा सांगता एक संभाशण चलयता. कॉन्वर्सेशन म्हणटात पळय आमी अंगडीन ती चर्चे करतना थोडे पोटी ते जाय जाल्यार काणे ना जाल्यार वोस म्हणटात. पूण उरले थोडे आमी सांगले बरी आयकतात. उणें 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 करून येतात आनी एकरेक आमकां जाय जाल्ली वस्तू मेळटा. तशेंच हांगा देवी अब्राहामा सांगता चर्चेक देंवता आनी अब्राहामान सांगले बरी आयकता. अब्राहामान सांगले बरी आयकता. आतां हो वांजेल हांगासर आसा पळया. वांजेल म्हळ्यार हें पवित्र पुस्तकाचें वाचप आसा पळया. तें केवल अब्राहामान सोदोम आनी गोमोरा पासून मागचें हाका आमी इंटरसेशन म्हणटा आमी. इंटरसेशन म्हळ्यार एकल्यान आनी एकल्या खातीर मागचें. हांवें तुमचे खातीर मागच्याक इंटरसेशन म्हणटात. तुमी आनी एकल्या पासून मागच्याक इंटरसेशन म्हणटात. कोंकणींत विनवणी मागणें म्हणून. सो हें बायबलाचें वाचप केवल विनवण्या मागण्या विशयंत
वा इंटरसेशन विषयंत वा सुबेस करचे विषयंत वा चर्चे करचे विषय नाही. बघा रे, या वांजलातावन आम्ही कितें शिकजे की म्हळ्यार फ्रेंडशिपा विशयन शिकजे, इश्टगती विशयन शिकजे, विश्वासा विशयन शिकजे, ट्रस्टा विशयंत. आणि देवा लागीं आमी बांधून हाडयेत जाल्ल्या संबंधा विशयंत शिकजे. देवा लागीं आमी बांधून हाडयेत जाल्ल्या संबंधा विशयंत शिकजे. तर कशें शिकचें आमी हो हे वाचप आनिल्लें गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. पळया, या वाचपांत आमी वाचलें की अब्राहामो सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. अब्राहामो सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. कसलें एक धैर्य पळया. देवा मुखार वचून रावचें तसलें धैर्य. आता धैर्य मात्र न्ही, इंटिमेसी म्हणटात. इंटिमेसी म्हळ्यार तितलो लागशिल्लो संबंध. प्रत्येक जावन इंटिमेसी म्हणचो शब्द आसा पळया, गोवा आनी बायले मध्ये उपयोग करतात. गोवा आनी बायले मध्ये दुसऱ्या कोणाच्याच मध्ये आसना तसलो संबंध थंयसर आसा. ती एकामेकाक संपूर्ण जावन दितात. त्या देखून तांचे लागीं तितलो मोगाचो लागशिल्लो संबंध आसा, ताका इंटिमेसी म्हणटात. आता तसलोच एक संबंध हांगा देवा आनी अब्रामा मध्ये आमकां पळोवंक मेळटा. अब्राम लिपयना, अब्राम भियेना, बदलाक अब्राम देवा सरशी वेता. आता अब्राम देवा लागीं इतलें धैर्यान उलयता जाल्यार कशें साध्य जालें. आता अब्रामान देवा लागीं वचोजे, थंय रावोजे आनी अशें चर्चा करीजे म्हणटाना अब्राम हंकारी म्हूण अर्थ न्ही. तो देवा तावन जायतें डिमांड करता म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक तो देवाक व्यक्तिगत रितीन वळखता. ही नोज गॉड पर्सनली. एब्राहम नोज गॉड पर्सनली. देवाक तो वैयक्तीक रितीन, व्यक्तिगत रितीन वळखता. इजाया प्रवादेचो ग्रंथ अध्याय 40:1 आनी वळ कितली, वळ 8. थंयसर देव अब्रामाक म्हजो इश्ट, माय फ्रेंड म्हणून आपयता. पळय मुगाळ भोवन विनो, जस्ट इमॅजिन करा, देवान सर्व सृष्टेच्या रचणारान आपणे रचल्ल्या सृष्टीक म्हळ्यार किरकोळ मनशाक माय फ्रेंड, म्हजो इश्ट म्हणून आपोवचें. जस्ट इमॅजिन करून पळया, देवान तुमकां म्हजो इश्ट म्हणून आपोवचें. आता हो संबंध पळया, एका रातीन जाल्लो न्ही, एका दिसान जाल्लो न्ही. बदलाक तो संबंध वेळा काळांनी बांधून हाडलेलो. बिल्ट ओवर टायम म्हणटात पळया. कशें? विधेयपणा मुखांतर, विश्वासपणा मुखांतर, देवाक आयकोवचे मुखांतर आनी देवान सांगिल्ल्या वाटेन चलोवचे मुखांतर. अब्रामान ताचो मायगांव, ताचे बिझनेस, ताचो लोक देवा खातीर सांडलो. केन्ना देवान उठ आनी हांव दाखयता त्या गांवाक वच म्हणटाना ताणें देवाच्या बसवणेचेर संपूर्ण भरवसो दवरलेलो. देवान खंय वचोजे, खंयच्या गांवाक वचोजे गुगल मॅप धाडूना, लोकेशन धाडूना, जाल्यारय देवाचेर तो पातयेता, देवाचेर तो विश्वासता. आनी अशें वेळ वेता वेता वेताना अब्रामाक समजता की देव सत्यवंत मात्र न्ही, तो विश्वास पात्र, ट्रस्टवर्दी.
देव सत्यवन मात्र न्ही, तो आमकां लागींच आसा, इज व्हेरी क्लोज. देव सत्यवन मात्र न्ही, ही इज पर्सनल. तो व्यक्तिगत रितीन संबंध बांदता. पळया नेंगी कितली अपुरबाय पळया. त्या देखून केदना अब्राहामू सोदोमा खातीर मागता पळया, तो ताचे खातीर मागना, बदलाक आनीकल्या खातीर मागता. आनीकल्या खातीर मागतना तो एकलो पोरकी जावन मागना, बगार एक इश्ट जावन मागता. आनी इश्ट कशें उलयतात? इश्ट ओपन जावन उलयतात. ओपन जावन उलयतात, धैर्यान उलयतात, ते कितेंच लिपयनात. ह्या रितीचें फ्रेंडशीप आमी देवा लागीं दवरूंक जाय. आसा गी तसलें फ्रेंडशीप देवा लागीं? पळया, एक दृश्टांत हांव तुमचे मुखार दवरतां. हें आविलाची सांत तेरेज कर्मेलीत सांतीन पवित्र सभेची दोतोर म्हूण तिका वलायला. ती तुमकां कळीत आसा, ती एकली भितरली माद्र, कर्मेलीत भितरली माद्र. आनी भितरली माद्र म्हळ्यार ती भायर येनात. पूण त्या काळार हिणें भायर येवन सुमार 17 कोवेंतां उबारली. स्पेनांत आनी हेर जाग्यांनी ती भायर येवन 17 कोवेंतां उबारता. आनी तेन्ना ती एका गांवांतावन आनी एका गांवाक खंयच्यार वेताली, गाडवाचेर बसून वेताली. आनी तेन्ना आतां पावस येते आसा, सगळ्यांनी धर्न निसरता. तेन्नाय थंयसर मातयेचो मारोग आसलो. आनी ही पॉयंट करून वेता आसतना कितें जाता, निसरता आनी वयर तावन सकयल पडटा. पडटाना कितें जाता, हिच्या लोबाक माती जाता, इल्लो पेंट वेता. पेंट म्हळ्यार तिचे खातीक गाय जाता, खात वेता. आनी ह्या वेळार ती देवा लागीं अशें मागता, तूं तुज्या इश्टांक ह्याच रितीन चलयताय गी? ताका देव उलयता वा देवाचो ताळो आयकता, वय हांवें म्हज्या इश्टांक चलोवची रीत हीच म्हणटा. त्या देखून आतां सांत तेरेज जाप दिवन म्हणटा, त्याच देखून तुका इल्लेशे इश्ट आसचे, इल्लेशे इश्ट आसचे. पळया, सांत तेरेजाक देवा थंय कसलो एक लागशिल्लो संबंध आसलो. पळया, विश्वासी, ओपन, ऑनेस्ट, प्लेफुल, लविंग रिलेशनशीप. आज आमकांच आमी विचारून पळोवया, देवा लागीं आमचो संबंध कसो आसा. देवा लागीं तसलो मोगाचो इश्टगतीचो संबंध आसल्यान सांत तेरेजाक देवा लागीं जोक करूंक साध्य जालें, देवा लागीं कंप्लेन करूंक साध्य जालें. आनी तितल्याच मापान देवाक तिच्या काळजांत आराधन करूंकय साध्य जालें. आज आमकांच आमी विचारून पळोवया, म्हजो संबंध देवा लागीं कसो आसा. इश्टगतीचो वा खाली बिकमागचो, इश्टगतीचो वा बियाचो. दुसरो विषय. आता हांगासर अब्राम देवा लागीं सोदोमा खातीर विनंती करता. ताका आमी म्हळें विनवणे मागणे, इंटरसेशन म्हणून. कित्याक सोदोमाचें शेर संपूर्ण पातकान बुडुल्लें. थंयसर एकलोय बरो मनीस मेळचो साध्यता नासली, तितलें खोटेपण थंयसर आसलें. त्या देखून देव कितें करता, हांकां नास करचेंच बेटर म्हूण चिंता. पळया, आमच्या कुडीचे थोड्यांचे हात पाय कातरलेले असतात. आतां कॅन्सर जाल्ल्या वेळार त्या कुडीचो भाग कातरन काडटात. कित्याक कातरन काडटात म्हळ्यार थंयसर बरें जावची साध्यता ना. गँग्रीन जाल्ल्या वेळार डायबिटीसा वरवीं पाय गी हात गी कट्टकन काडटात. कट्टकन काडचें लास्ट ऑप्शन. ताच्या पयलें वखद तें पुरा ट्राय करतात. तशेंच हांगा सोदोमाची गत जाल्ली. सोदोम इतलें पाड जाल्लें की
ते संपूर्ण नाश करीजेच असलें कशें नोयेच्या काळार देवान संसार सगळो नाश केलो कित्याक थंयसर बरो कोणी नासलो आनी उपरांत एक नवी सृश्टी थंयसर जल्माक आयली. तशेंच सोदोमाची गत जाल्ली. आतां असल्या शहरा पासो तूं अब्राहाम देवा लागीं विनंती करता, सुबेज करता, बार्गेन करता, चर्चे करता म्हणटाना अब्राहाम थंयसर लोकांनी केल्लें पातक सारकें म्हूण सांगना. सारकें म्हणून सांगना. सोदोम निरपराधी म्हूण सांगना, इनसेंट म्हूण सांगना. इज नॉट डिफेंडिंग सिन. तो थंयसर आसच्या नितीवंत मनशा खातीर देवाची कृपा, देवाची काकुळट तो मागते आसा. सो ही स्टँडिंग इन द गॅप. कळ्ळें गॅप? देवा आनी ह्या मनशा मदल्या गॅपांत तो रावती आसा आनी ताका म्हणटात इंटरसेशन. हांवें म्हळें आमी आनी एकल्या खातीर मागचेंच इंटरसेशन आर विनवणे मागणे. त्या मनशा मदें आनी देवा मदें आसचें गॅप हांवें फील करचें. त्या मनशा मदें आनी म्हजे मदें आसचें गॅप हांवें फील करचें. ताका विनवणे मागणे, इंटरसेशन म्हणटा तें काम हांगसर अब्राहाम करते आसा. पळया, हर एक पोटी अब्रामान ह्या सोदोमा खातीर मागिल्ल्या वेळार तो उणें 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 करते आसा. उणें उणें म्हळ्यार फस्ट 50 हांव ताणें सुरू केलें, उपरांत 40 आनी 5, 40, 30, 20 आनी अकरेक 10 आयलो. म्हळ्यार ह्या ताच्या विनवणेच्या मागण्यांत तो तिरसाण सांबाळटा. तो खाली 50 जाणां खातीर मागून 40 जाणां खातीर मागून वगेच बसना. ही इज पर्सिस्टंट, ही इज रेवरंट. मात्र न्ही तो देवाचेर भरवसता. 10 जण म्हणल्यार देव हे शेर नाश करचो ना म्हणसो भरवसो ताका आसा. त्या देखून तो मागणे करचे रावयना. आनी देव कितें करता? देव ताका आयकता. देव ताका आयकता. अब्रामान दिवचें हर एक ऑफर तो एक्सेप्ट करता. ओके, 40 जण असल्यार हांव नाश करिना. ओके, 30 जण असल्यार हांव नाश करिना. ओके, 20 जण असल्यार हांव नाश करिना. देवाक राग येना. तुमकां साहेबा चोरे करताय नेंगी आमी अंगडी घरांकडे थोडे पटी चोरे केल्ल्या वेळार तांकां राग येवचो आसा. तशें हांगा देवाक राग येना. बदलाक तो सोंसणीक, तो बळो, तो उदार, इज पेशंट, इज जेंटल, इज जनरस. पळया, हांगसर देवाचें एक लक्षण दिसून येता. देवाचो एक स्वभाव आमकां दिसता. कालें तें? कालें म्हळ्यार तो नाश करचे खातीर कारण सोदतेना. ही इज नॉट लुकिंग फॉर ए रिजन टू डिस्ट्रॉय. ही इज लुकिंग फॉर ए रिजन टू सेव. तो आमकां राखचे खातीर एक कारण सोदते आसा सोडून आमकां नाश करचे खातीर न्हय. देवाक एकलो बरो मनीस मेळ्ळ्यार खुशीच, खुशीच. एकलो मेळ्ळ्यार तें शेर तो नाश करिना. उपरांत पळया मुखार भोवन न्ही पडिनो, एका मनशान आमचें सगळो संसार राखलो. हांगसर 10 जण मेळ्ळ्यार तूं नाश करशी ना म्हणालो देव. म्हळ्यार 10 जणांनी एक शेर राखी येता आसलें. पूण दुरदृष्टवश कितें जालें म्हळ्यार थंयसर एकलोय मेळ्ळो ना. त्या देखून देवान तें नाश करीचेच पडलें. हांगा 10 जण आसले जाल्यार तें शेर बाचाव करूंक शकते. आनी उपरांत आमी पळयता जेजू देवाचो पूत एकल्यान सगळो संसार राखलो. आतां अकरेक आमी देवा लागीं असलें एक धैर्य दाखोवयत गी. अब्रामान देवा थंय दाखयलें तसलें धैर्य आमी दाखोवयत गी. थोडी म्हणूंक पुरो तो अब्राम
तो पात्रियार्क न्ही. हांवें कशें देवा लागीं अशें धैर्यान उलोवचें, हांवें कशें देवा लागीं चर्चा करची, हांवें कशें देवा लागीं जोक करचो, हांवें कशें देवा लागीं तितलें ओपन जावन मागचें. म्हज्यान जावचें ना बा. तें अब्रामाक जालें. तो म्हळ्यार व्हडलो पात्रियार्क न्ही. भोव न्ही बडिनो, अब्रामाक मात्र न्ही, म्हाकाय आनी तुका असलो संबंध दवरूंक साध्य आसा. म्हाका आनी तुकाय देवा लागीं चर्चे करूंक, धैर्यान मागूंक, ताका सवाल करूंक साध्य आसा. कितें गो तें? जुआंच्या वांजलांत अध्याय 15 आनी वळ 15 पळय, उडास दवरूंक सुलाभ. जॉन 15:15 थंय जेजू म्हणटा, हांव तुमकां सेवक म्हणना. बगार कितें म्हणटा? हांव तुमकां इश्ट म्हूण आपयता. आय नो लॉंगर कॉल यू सर्वंट्स, आय हॅव कॉल्ड यू फ्रेंड्स. हांवें तुमकां इश्ट म्हूण आपयला. तर देवा लागीं असो संबंध पळया, हो इश्टगतीचो संबंध, तो थोड्यांक मात्र न्ही, सांतांक मात्र न्ही, मिस्तिकांक मात्र न्ही, पाद्री माद्रींक मात्र न्ही, बावतिस्म दिल्ल्या हर एका आत्म्याक तो दिला. आनी इश्टगात एका दिसान वाडना. एका दिसान आमी इश्टगात जाते, इश्ट जायना. ताका वेळ काणयता, ताका वेळ जाय, ताका ट्रस्ट जाय, विश्वास जाय, प्रामाणीकपण जाय, ऑनेस्टी जाय. आनी आमी कोणाचे फ्रेंड्स म्हयन्यांत एक पटी टेक्स्ट करचे मुखांतर जायना, म्हयन्यांत एक पटी फोन करचे मुखांतर आमी इश्ट जायना. बदलाक सदांय उलोवचे मुखांतर, सदांय आमचें काळीज उक्त्यान शेअर करचे मुखांतर, सदांय सांगत आसलचे मुखांतर. सांगत आसलचे मुखांतर म्हळ्यार वॉकिंगाक सांगता वेचे म्हूण न्ही. बगार आमी सांगता मेटां काडचे मुखांतर मात्र इश्टगात वाडटा. त्या देखून मागणें म्हळ्यार एक मोनोलॉग न्ही, एकपात्राभिनय न्ही. तुम्ही पळयला आसतलें न्ही गी, ड्रामान थोडे पटी एकपात्राभिनय असतात. तातूंत 2-3 कॅरेक्टर आसल्यार ते सगळे कॅरेक्टर एकलोच करता. त्या देखून ताका एकपात्राभिनय म्हणटात. तशें न्ही, मागणें डायलॉग. जायते पटी आमचें मागणें मोनोलॉग, एकपात्राभिनय. म्हळ्यार हांवें उलोवचें, तें दी, हें दी, तें दी, हें दी, म्हाका तें जाय, हें जाय. पूण मागणें तशें न्ही. हांवें उलयचें, देवाकी उलोवंक सोडिचें, आनी ताणें उलयतना आमी आयकचें. ताका म्हणटात मागणें. तर असल्या रितीचें फ्रेंडशीप तुमकां जाय जाल्यार अब्रामातावन शिका. अब्रामान स्टार्ट केल्ले बरी स्टार्ट करा. कशें? पयलें आयकुचें आनी उपरांत विधेय जावचें. आयकुचें आनी विधेय जावचें आनी उपरांत ताका लागीं सरचें. उपरांत ताचे लागीं उलोवचें धैर्यान आनी रियल जावन. फोटी मारन न्ही, फेक जावन न्ही. बदलाक बी बोल्ड, बी रियल. पळोवन न्ही बडिनो, अब्राम देवा लागीं ताका आसल्या त्या साळवळे वरवीं कितें करता पळया. तो पयशां खातीर मागना, तो ग्रेस्तकाये खातीर मागना, तो रक्षणे खातीर मागना, ताच्याच बेसांवा खातीर तो मागना न्ही गे. देवा लागीं ताका इतलो लागशिल्लो संबंद आसलो, फ्रेंडशीप आसलें म्हणटाना खंडीत जावन ताणें ताचे खातीर मागयत आसलें. पूण तो ताचे खातीर मागना, बदलाक तो दुसऱ्या खातीर मागता. आनी हें जावन आसा विनवणेच्या मागण्याचो ध्येय. देवा लागीं आसचो तो संबंद आमी हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर मागचे. आवय बापायनो, तुमी भुरग्यां खातीर मागा. आज जागतीक आब व्हडली मायेचो दीस. आब व्हडली मायेचो दीस. आनी जायते पोटी आब व्हडली मायेन चिंतचें आसा, आमकां कोणी कॅर करना, आमचें कोणी आयकना. त्या देखून देवान आमचो एक पटी उडास केल्यार
पुरो आनी वाचून फायदो ना. भाऊ न्ही भणीनो, पापा फ्रांसिस म्हणटा तुमची आता सड्ड गरज आसा. तुम्ही तर नटपणार आसच्या की आता तुमची सड्ड गरज आसा. तुमकां प्राय जाल्यार जावंक पुरो, तुमकां थंय हांगा दुखता जावंक पुरो, तुम्ही एक सुऱ्यासात जावंक पुरो, पूण खंडी जावन तुम्ही मागयेत. तुमच्या भुरग्यां पासो तूं, तुमच्या नात्रां पासो तूं, संवसारा पासो तूं, पातक्यां पासो तूं, तुम्ही मागयेत. तुम्ही मागयेत. जर तुमची नात्रां आसात जाल्यार तांकां सांगात हाडन, तांकां इल्ल्यो जेजूच्यो खाणयो सांगा, मोरयेची कंतार शिकया. तांकां वेळार मागणी करूंक इल्लें उडास करा. ती कामान बिजी आसतना यारे मागणे करया म्हणून इल्लो उडास हाडा. हें प्रक्रियेत पळय. स्टुडंटांनी, विद्यार्थींनी तांच्या इश्टा पासो तूं मागयेत. मालगड्यांनी, तरणाट्या पासोत मागयेत. एक सुरे आसतल्यांनी, कश्टतल्यांनी, बेड्डर आसतल्यांनी, तांणी अब्रामा भाशेन देवानी आनी एकल्यामध्ये गॅप फिल करियेत, खंडीत करियेत. कांय वायट ना, कांय बाधक ना. त्या देखून मुगाळ भोव न्ही भणीनो, मागणे म्हळ्यार खाली 5 मिनटाचे मागणे, तेर्स, नोवेन इतलेंच म्हणून चिंती नाकात. मागणे निजाकी विशाल आसा. मागणे निजाकी विशाल आसा. आनी देव आयकता. देव अब्रामाक आयकलो, मोइजेक आयकलो, मोरयेक आयकलो आनी आमकांय आयकता. भोव न्ही भणीनो, अब्रामान 10 जाणां खातीर मागलें. जेजू आमच्या सुमयान सगळ्या संवसारा खातीर मागलें. अब्रामान ते 1 शेर वांचोवचे खातीर मागलें, पूण देव सगळो संवसार वांचोवंक आयलो. कुर्सार ताणें कितें मागलें? फादर फॉरगिव देम, बापा तांकां बक्षी. आनी हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार 7वो अध्याय 25वी ओळ सांगता की तो सदांच आमचे खातीर विनंती करच्याक जियेता. He always lives to intercede for us. जेजू जावन आसा आमचो सासनीक अब्राहम. देवा मुखार तो रावला आनी आमचे खातीर हर एका आत्म्या खातीर तो मागता. त्या देखून तूं मागता आसतना उडास दवर, तूं एकलोच मागते नाय. जेजू तुजे संगता मागते आसा. सांत भक्त तुजे संगता आसात. स्पिरीट तुका शब्द दिता. तूं एकलोच न्हय, बदलाक तुजे फाटल्यान तुजे सांगता, तुजे भोंवतणी हेर सगळा आसात. तर आयच्या वाचपाचो संदेश स्पश्ट आसा. देवाक लागींसर राहा. धैर्यान, कलतेपणान, फ्रेंडशिपान. केन्ना ताचे इश्ट ताचे लागीं उलयतात, देवाक राग येना. बदलाक केन्ना आमी ताचे मुखार उक्ते आसां, when we are transparent, when we are sincere, तेन्ना देव आमकां आयकता. देव आमकां आयकता. आमचे लागीं तो उलयता, आमचे लागीं तो कॉन्वर्सेशन करता. तर आमचे मागणे अब्रामा बरी जावं दी. बोल्ड, persistent and full of faith. Bold, persistent and full of faith. भोव न्ही भणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी मागण्या विशयेंत नियाळ केलो. आनी आतां किर्तनाचो श्लोक असो आसा, तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिलय सर्वेस्परा. खंडीत जावन देव ताचे कान बंद करिना. तो कान सदांच उक्ते दवरता. आनी आमी नियाळ केलो की कशें देवान अब्रामाक आयकलें आनी कशें तो आमकां आयकता. तर आतां तें किर्तन आमी सांगता मागया. श्लोक. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिलय सर्वेस्परा.
तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासता. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका सश्टांग नमस्कार करता. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विश्वासी. सगळां प्रास व्हरतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुज्या नांवाची होगलीक घाता. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिले. म्हजें काळीज गटकन म्हाका धैर्यान भरलोय. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. सर्वेस्पर करस मोहनत, तरी कालत्यांचेर तो दिश्ट घालता. पूण गर्विश्टांची वळख तो पयसतावनच धरता. कश्टा दुखीच्या मोदल्यान हांव वाट समकता. तरी तूं म्हजो जीव राखताय आनी म्हज्या दुस्मानांक निराशी करताय. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सस्ताक बाळटा. तुज्या हातांची कृत्यां तूं विसरनाका. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भुमगच्या इश्टनो, आज हांवें सांगले बरी जागतीक मट्टार आब, व्हडली माई आनी मलगड्याचो दीस आचरण करतात. नियाळ आयकतल्या पैकी आब, व्हडली माई आसात जाल्यार तांकां आमी ह्या दिसाचे सुभाशय पाठयता. नंतर तुमी तुमच्या घरांनी आसच्या आब आनी व्हडली मांयक हो विशय कळया आनी आमचे संदेश, आमचो रेकाद तांकां पाठया. सांगतच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर रुडॉल्फ डिसोजा, फादर सिप्रियन, सिस्टर एस्तेर, सिस्टर लिलिया जल्म दिवस आचरण करतात. सांगतच एरन लुईस बिकर्नकट्टे मंगळूर टाउन, प्रिनल विजय डिसोजा मूडबिद्रे टाउन, निकिता नोरोन्ना मीरा रोड मुंबई टाउन, वैलन मचादो कल्याणपूर आतां जर्मनी टाउन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचो आशीर्वाद तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन जुलियाना टेलिस मंगळूर टाउन, रिचर्ड डिकुन्ना मडेंत्यार मंगळूर टाउन, तशेंच संतान डिमेल्लो मुणकूर मंगळूर टाउन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो आयतार मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.